नमस्कार. माझ्या बरोबर आसात गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे प्रवक्ते विकास भगत. आज मुद्दामणी प्रेस कित्याक घेवपाक पडली? आमच्या काणकोणांत मल्लिकार्जुन खोतीगांव हांवें ज्या देवळाचें शुद्धीकरणाचें काम जावपाक आशिल्लें तेजी वर्क ऑर्डर येयल्ली आसली. कोण तरी हिंदू मुस्लीम करता आनी तेंची ती ऑर्डर गव्हर्मेंट बंद करता, हेजो हांव निशेध करता. आज आमी सगळे हिंदू क्रिश्चन मुसलमान हे काणकोणा तरी एकचारान भोंवतात आनी तेजे भितर कितें तरी फूट घालपाक ह्या राजकारणाक आनी ह्या देवळाचें बरें जावपाचें काम बंद जावप हेजो गोवा फॉरवर्ड पार्टीचेर हांव निशेध करता. एकूच सांगपाक दिसता जे देवळाचें काम हिंदू आनी क्रिश्चन आनी मुसलमान करनासतना हांव आमच्या आमदारा कडेन आनी मिनिस्टरा कडेन मागता ही वर्क ऑर्डर जी बंद केला ती बेग्याची बेगी तांकां चालू करून दीन. तें शुद्धीकरणाचें काम जोरान चालू जावपाक जाय. देवालें काम कोणीच आडोवची न्ही आनी आमच्या काणकोणाक अशें भेदभाव जावचे न्ही. आमच्या श्रीस्थळच्या मल्लिकार्जुनाच्या अध्यक्षान तेजो बरो पुरावो दिल्लो आसा. तेजेर लोकांक समजोवंक जाय आमी कशे एकमेकाच्या हात घालून चलतात ते. म्हजे बरोबर आसात ते उमेश तुपकी, गोवा काणकोणचे ब्लॉक प्रेसिडेंट, गोवा फॉरवर्ड पार्टी. एक ऑर्डर आयली गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशना कडच्यान की हांवें जो आमचो मल्लिकार्जुन देवाचें देवूळ आसा थंयच्या लोकांची खूब वर्सांची मागणी आसली की देवळाचें शोभीकरणाचें काम बेगिना बेगीन सुरवात करची. आनी प्रत्येक आमदारान त्या वेळाचेर उत्तर दिलें की आपूण तें काम करतलो म्हणून. पूण हांव सुरवातेकच अभिनंदन करतां स्थानीक आमदार आनी आमचे मंत्री बाब रमेश तवडकर की ताणें हातूंत बेगिना भितर लक्ष घालून ताणें कामाक सुरवात करून टेंडर काडलो. आनी हो टेंडर जो आसा 5,42,12,912 रुपयाची ऑर्डर आयली. आनी डेट ऑफ कमेन्समेंट केन्ना दिली तेणे ताका 1 तारीख 1/10/2026 आनी कंप्लिशन ऑफ वर्क 28/5/2027 म्हणजे 240 डेजांचे ताका पिरियड दिलो की ह्या भितर तें काम कंप्लीट जावपाक जाय. हें काम कितें तर ब्युटिफिकेशन आनी रिनोवेशनाचें काम मल्लिकार्जुन टेम्पल हांवें खोतीगांव. ही जेन्ना वर्क ऑर्डर आमदारान स्थानीक आमच्या वॉट्सॅप ग्रुपाचेर घातली जाल्यार खऱ्यांनीच बरी गजाल. आमकां एक दिसलें की खूब वर्सां फाटल्यान ही लोकांची मागणी आसली की हें देवूळ जावचें. कारण श्रीस्थळ देवूळ जें आमचें काणकोणा भितर श्रीस्थळ देवूळ आसा मल्लिकार्जुनान ताजें सोबीकरण काम जाल्लें, देवळाचेंय काम जाल्लें आनी आतां खोतीगांवच्या हांवें मल्लिकार्जुन टेम्पलाचेंय काम जाता. हेची काणकोणा खातीर एक अभिमानाची गजाल आनी बरी गजाल आसली आनी सगळ्यांनी आमी ताका वेलकमूय केलो. पूण जें काम जें पडलेलें तो श्री अल्लाबख्श मुल्ला हाका हें चिंबल्स तिसवाडीचो त्या मनशाक हें काम पडलेलें. म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टर तो म्हणजे खंय तरी बोवाळ जावपाक लागलो की मुसलमानाक काम पडलां, आमच्या देवाचें काम मुसलमानांक करप, आमच्यो भावना दुखल्यो. हें पळयतकीर आमकां दिसलें सहज हो विशय सुट्टलो म्हणून. पूण 2 दिसांनी कॅन्सलेशन आयलें 3 तारखेर 3/7/2026 की ती वर्क ऑर्डर आसली ती फाटीं घेतली. म्हाका अजाप दिसलें आनी काम जालां, टेंडर पडलां, सगळें जालां, कमेन्समेंट डेट दिला, कंप्लिशन डेट दिला, एमावंट दिला, पूण कॉन्ट्रॅक्टर काम कॅन्सल करप हें कित्याक लागून? किंवा थोडेशे लोक हिंदू मुसलमान करपाक सोदतात म्हणून. काम कोणीय करूं दी, शेवटाक देवाचें काम जावप हें गरजेचें. खंय तरी आमच्यो भावना दुखला म्हणून तें काम कॅन्सल केलें. म्हणजे प्रामुख्यान 2 प्रश्न आसात ह्या सरकारा कडेन आनी स्थानीक आमदारा कडेन. हें काम जर तुवें पास करून हाडलें जाल्यार हें कॅन्सल केलें कोणी आनी कित्याक लागलें? खंयच त्या टेंडर जेन्ना तूं घालता त्या वेळाचेर बरयल्लें आसता की मुसलमानांनी देवळाचीं कामां करप ना अशें बरयल्लें आसा काय कितें? जर ना जाल्यार हें कॅन्सल जालें कित्याक आनी कोणी केलें हाचेर तुवें आमकां उत्तर दिवपाक जाय. आनी जे हिंदू भाव जांची भावना दुखली म्हणटात त्या भावनेची कदर करून म्हजो प्रश्न तुमकां आसा. ज्या वेळाचेर प्रभू रामचंद्राच्या अयोध्येच्या देवळां भितर कोट्यांनी रुपयांचो गवाड जालो, पयशे चोरयेक गेले, भांगरां चोरयेक गेली, डायमंड देवाले चोरयेक गेले, तेन्ना तुमच्यो भावना कित्याक दुखल्यो ना? तेन्ना तुमी काणकोणाच्या जे हिंदू म्हणटा स्वताक तांच्यांनी सादो निशेध कित्याक केलो ना? जर तुमच्यो भावना जर हिंदू म्हण दुखल्यो जाल्यार त्याही गजाली दुखपाक जाय. कारण आमच्या भावने भक्तीन श्रद्धेन आमी खंय तरी प्रभू रामचंद्राक पयशे दिल्ले, लोकांनी डोनेशन दिल्ली
म्हाका तर एक अशें कळून येता एक मनशान 1 कोटी आपलो जागो विकून देवाक दिले किंवा ताची एक भावना आसली की प्रभू रामचंद्राचें देवूळ बांदतना म्हजो 1 कोटी देवाक पावपाक जाय. ताणें आपलो जागो विकून दिल्लो तो मनीस आज पश्चाताप करून दिता आपली कोणाक पयशे दिले, खंयच्या चोराक पयशे दिले काय तेन्ना तुमची भावना चुकली ना काय फक्त ते हिंदूंनी पयशे चोरले जाल्यार ते पत्ता अशी जर तुमची आसा जाल्यार तेंय आमकां सांगात. म्हजी मागणी आसा स्थानीक आमदारा कडेन आमकां प्रश्नाची जाप जाय. जर तूं काम पास करून हाडलें जाल्यार कॅन्सल तुका सांगनासतना कोणी केलें आनी कित्या खातीर केलें. कायद्यान एखाद्या मुसलमानाक काम पडलां म्हणून कायद्यान तर तशें आसा काय कितें की मुसलमानाक काम पडलें म्हणटा तें कॅन्सल करपाक जाता. जर आसा जाल्यार तो कायदो खंयचो थंय आमच्या दोळ्या मुखार दवरप आनी सगळें केवळ एक हिंदू मुसलमान करपाचें कोण तरी राजकीय पोळी भाजपाक करता जाल्यार तुवें तें परत वर्क ऑर्डर चालू करून ज्या मनशाक काम पडलां तें काम तुवें परत चालीक लावपाक जाय. ही आमची गोवा फॉरवर्ड पार्टीची नमळायेची मागणी आसा. तुज्या प्रश्नाच्या उत्तराक गोवा फॉरवर्ड पार्टी रावता आनी जशें आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंटान सांगलां की आपूण निशेध करता हय आमी गोवा फॉरवर्ड पार्टी ह्या कृत्याचो निशेध करता कारण काणकोण हो सर्व धर्म आनी सगळ्या जातीक घेवन वचपी गांव वाठार आनी आमकां आमच्या देवान मल्लिकार्जुनान अशें केन्नाच शिकयलें ना. कारण देवाच्या जाग्या भितर हिंदू मुसलमान क्रिस्तांव सगळे बरे आनंदान रावतात ते तुमकां पळोवपाक नजो काय कितें जाल्यार आमची परत हांव मागणी करता आनी आमची ब्लॉकाच्या वतीन मागणी करता की तुमी तें परत काम चालीक लावपाक जाय आनी बेगिना बेगीन ज्या लोकांची मागणी आसा महाजनाची मागणी आसा गोंयच्या सगळ्या लोकांची मागणी जितली देवळां आसात ती रिनोवेशन जाता ही बरी गजाल पूण तशेंच हो एक भाग हो आमचो खोतिगांवचे मल्लिकार्जुन देवळाचोय बी जें काम जाता तें बेगिना बेगीन पुराय करपा खातीर जी कॅन्सल आसा ती परत तुवें ऑर्डर जी कॅन्सल केला ती परत कॅन्सल करून आसा तशी तुवें ती ऑर्डर रिस्टेन करपाक जाय रिटेन करपाक. अशें आयकपाक येता की तुमचो शुभम गोवा फॉरवर्डाचो हे मेंबर तेणी मेमोरंडम दिलो 6 तारखेक तेजेर कितें तुमचें ओपिनियन. पळय शुभमान जो कितें त्या दीस तेगेलो स्टेटमेंट दिला तो तागे व्यक्तिगत ताका आनी गोवा फॉरवर्ड पार्टीक ह्या हातूंत तो कसलोय संबंद ना. म्हाका दिसता खंय तरी शुभमाक खंय तरी मिसअंडरस्टँडींग जाल्लें आसा. एखादें काम जर जाता काणकोणा भितर बरें काम जाता देवळाचें काम जाता उदरगतीचें काम जाता विकासाचें काम जाता प्रगतीचें काम जाता जाल्यार ताका आमी खोडो घालपाक जायना कोणीच घालपाक जायना कोणीच ताचेर राजकारण करपाक जायना. कारण खूब वर्सां फाटली ही लोकांची मागणी आसली की खोतिगांव हांवें हांगा ह्या देवळाचें बेगिना बेगीन सोबीतीकरण जावपाक जाय म्हणून त्या प्रमाणे स्थानीक आमदारांक आनी मंत्र्याक तें काम करून हाडलें म्हणून हांवें सुरवातेक ताचें अभिनंदन केलां. बरें कामाक आमी सदांच साथ दितले एखादें काम चुकीचें करता थंय आमी विरोध करतले हें आमची धोरण आसपाक जाय विरोधी पक्ष इतलेंच म्हजें म्हणणें आसा.